वेल आमी आसा आयज केपें पुलीस स्टेशना मुखार. आमी सुमार 4 वरांचेर हांगा आयिल्लीं. म्हजे बरोबर आसा बाब गणेश आनी आमी एक सेन्सिटीव मॅटर घेवन आयिल्लीं आनी ती मॅटर आयकल्यार म्हाका दिसता पुराय जे गोंयकार आसा आमचे गोंयांत तांच्या आंगार खंय तरी कांटो येतलो. आतां हांव कित्याक म्हणटा, कित्याक रक्षाबंधन दिसा ही गजाल जाली आनी दुसरे दीस सकाळीं म्हज्या दारान बाबलो गणेश विक्टिमाक घेवन आयलो. आतां ते विक्टीम अशें आसा की ते बापडे सुमार 17 वर्साचे आसा. आय कॅनॉट रिवील हर नेम और हर बॅकग्राउंड, बट आय कॅन टेल अबाउट द एक्युज्ड. आतां ही गजाल एक भावान आपल्या भयणीची आबरू लुटलेली आसा आनी नॉट वन्स एंड ट्वायस, रिपीटेडली फॉर लास्ट 5 years, हू इज अ मायनर एंड दॅट बॉय इज फ्रॉम केपें कॉन्स्टिट्युएन्सी. ती रावतात केपें. I would not like to tell the ward's name because identity माय रिवील जातली. आणि वायट दिसता म्हणल्यार एक ST समाजाचे चलयेर, एक विक्टिमाचेर आनी ताचे भयण्याचेर अत्याचार जाल्लो आसा म्हणून. हो जो चलो आसा ही बिलोंग्स टू गांवकार कम्युनिटी. आय फील दॅट ही इज ट्राय सच अ डर्टी एक्ट ही हॅज डन दॅट म्हाका दिसता ह्या चलयाक म्हणटा ती जात पात कात लागता म्हणून. आनी आय थिंक ही इज ट्रायंग टू स्पॉयल द नेम ऑफ गोवा. आतां हो जो भुरगो आसा ताजी आवय बापूय 3 जाण भयण्यो आनी 2 जाण भाव त्या घरात रावतात. त्या गांवांत ते गांव केपें कॉन्स्टिट्युएन्सीत रिमोट एरियात पडटा, रानात अशें पडटा आनी थंय चड घरां ना न्ही रे. कितलीं घरां आसा? 3-4 घरां आनी ती खंय सगळीं सोयऱ्यांचीच आसा. आनी कितें जाता म्हणल्यार ही हो तांचो फॅमिली फ्रेंड बाब गणेश त्या मायनराक घेवन म्हज्या घरा कडेन आयलो. आणि I was very busy that day because I had to attend atrocities against minorities, the meeting, protest घडून हाडिल्लो आझाद मैदान. सो I was in haste. तो रडपा लागलो. तो म्हणपालो ना म्हजे पात्र हांव काम करता आनी तुजी नंबर दिला. वन ऑफ द काउन्सिलर ऑफ केपें नोज यू आनी मॅडम प्लीज म्हालो हेल्प कर. आनी ह्याच चलयेक मायनराक तो घेवन आमच्या घरा कडेन 1 वराचेर सुमार आयलो. द मिनिट आय हर्ड द स्टोरी आय गॉट गुजबम्स. म्हज्या आंगार कांटो आयलो. तिडक मारली. कितें करूं कळुना. इतलें म्हाका वायट दिसलें. म्हज्या घरांत म्हजी कांबाली आशिल्ली ते लक्ष्मीक देखून इतलें वायट दिसलें. आनी जेन्ना म्हजो घरकार आयलो इट वॉज लायक आयकूनच वीट आयली. नाव आय वील स्टार्ट. लास्ट नाव द गर्ल, द विक्टीम इज 17 years old. वेन शी वॉज 12 years old एंड शी वॉज गोईंग टू द स्कूल इन गांवकार वाडो. स्कुलांत वताले तेन्ना खंय हो जो भाव आसा ताजो, हो भाव जो आसा 26 वर्साचो, तो लेबरारचे काम करता. चिरे कातरपाचे, चिरे घेवन कातरपाचे, रायट. चिऱ्याचे काम करता. तो खंय एक दीस रातचो खंय आयलो आनी ह्या भयणीक सांबाळलो. तेन्ना ते 12 वर्साचे आशिल्ले. त्या तूं सॉफ्ट ड्रिंक हाडला म्हणून. आनी भयण्यो धाकल्यो न्ही. 3 जाण भयणी खंय. आतां एकले आसा 21 वर्साचे, हे आसा 17 वर्साचे आनी धाकले आसा 15 वर्साचे. भयण्याक न्ही सांगले खंय आनी ह्या भयणीक खंय तेणें सॉफ्ट ड्रिंकांत कितें तरी घालून दिलें. ना वी डोंट नो. तेका हॉट ड्रिंक घालून दिले, टॅबलेट दिले, कितें तरी नशा दिली खंय आनी ताका जायना जालें. त्या खंय चलयेक सांगलें खंय चल रावंडाक या. रावंडाक म्हणून ताका एक होपटेत व्हेलें. फोपटी म्हणल्यार खंय तें एक सेक्युरिटी, जे फॉरेस्ट एरिया आसा ती गांवकार वाड्यार थंय मरे सेक्युरिटी आसता, जे फॉरेस्टाचे गार्ड्स आसता पळय तांकां खंय रावपाक ती खोपटी आसता. त्या खोपटेत ताका व्हरून खंय रातचे खंय ताची आबरू काडली. ताका पिड्यार केलें. ताजेर बलात्कार केलो, ताजेर रेप केलो. आनी जेन्ना रेप केलो तेन्ना ती चली वॉज रिलक्टंट. ते रडपा लागले खंय. ताका सोंसपा जाय जाली. इतली दूख जालें म्हणून तेणें खंय सोंसपा जायना म्हणून तें खंय रिलक्टंट आशिल्ले, पुश करताले. ताणें सांगलें खंय कांयच जायना म्हणून. वेन दॅट गर्ल स्टार्टेड, वेन गर्ल वॉज इन द पूल ऑफ ब्लड, शी टोल्ड इट्स मी कितें केलां कितें काय म्हणून दुखता. तेन्ना तेणें सांगलें खंय कांय जायना, 2 दिसान तूं निवळतलें. घरा कडेन ती चली आयली. शी डिडंट नो वॉट टू डू. शी केप क्वायट बिकॉज तें भिल्लें. शी हॅड दॅट फियर. शी वॉज यंग. शी वॉज 12 years old. तेन्ना आय थिंक ही वॉज समवेअर 22 or 21 years old. मागीर खंय एवरी वीक ही स्टार्टेड रिपीटेडली डुईंग दीस. घरा कडेन सांगप खंय बाजारां वता, एपार हाडपा वता आनी ते चलयेक घेवप खंय आनी त्या खोपटेन वचप खंय, रेप करप, हाडप खंय. चड जावपा लागले म्हूण ती चलयेक सोंसपा जायना जाल्यार तेणें आपल्या आईक सांगलें खंय घरा कडेन, आई आई अशें अशें भया करता, भाई अशें अशें करता गे म्हाका आनी म्हाका हें करता गे, म्हाका सायना गे सोंसपाक. कॅन यू बिलीव. आवय आनी फॅमिली सांगता की ताका आवाज जाता की हें कोणा सांगपा वचनाका. आमी 8 जाणां आसा. तो एकलो पुसता आमकां. तो आमकां जोडून हाडटा. ताजे कुस्तार आमी जेवता खाता नाल्यार आमी उपाशी पडटलीं. सो इतले पथेटीक म्हणल्यार. देन देर वॉज टायम वेर शी वॉज 15 years old. शी टोल्ड हर ब्रदर, इट सिम्स, आय वील गो
अँड टेल युअर थिंग्स टू एव्हरी वन नाव. ताणें कितें केलें खंय, ही इज टू इट्स इन बिफोर हॅव्हिंग गेटिंग फिजिकल, ताजे कडेन फिजिकल जावपाचे पयले खंय नागडे करतालो आनी फोटो काडटालो, आनी फोटो खंय ताजे मोबायलांत सगळे सेव आशिल्ले. आनी एवरी टायम यू वूड टेक देम अँड टेल हर इट सिम्स हांव हे फोटो वायरल करतलो, हांव हे वाड्यार सगळे वायरल करतलो, तूं म्हजे बरोबर न्हिदना जाल्यार. वीट दिसता आयकून आनी उलोवपाकूच वीट दिसता. एक स्वता रक्ताचो भाव पोसलोलो न्ही, स्टेप ब्रदर न्ही, रक्ताचो एकूच आवयच्या पोटांतल्यान येयल्लो भावान एक भयणीची आबरू लुटीत आसा, मायनर. तितलेच न्ही खंय, आतां खंय फाटले धाकली भयण आसा 14 वर्साची, आतां ती 15 वर्साची जाल्यार. 14 वर्सां आसतना खंय तेणी सांगलें की हांव भयणीक हाडपाक वता, खंय तरी ते गेल्ले. होच भुरगो तांचो भाव ताका हाडपाक म्हूण गेलो. हाडपाक म्हूण गेल्यार खंय रात जाली, 9:30 जाली, 10 जाली, खंय गेल्या म्हणून खंय बोवाड जालो. तेन्ना खंय हे चलयेन, हे जे 17 वर्साची चली आयज म्हजे बरोबर आयल्या केपें पुलीस स्टेशनात कंप्लेंट दर्ज करपा खातीर. तेणे खंय ते डायरेक्ट ते खोपटेन गेले. खंय तेणी सांगलें घरा कडेन, आपणाक खबर आसा तें खंय आसा. ते खोपटे कडेन गेल्यार खंय हेजी बायक आशिल्ली खंय भायल्यान, ताजी डिओ बायक पयली खंय भितर गेले आनी तेणे खंय ताका मारलें. हे 17 वर्साची भयणीन खंय भावाक मारलें आनी धाकली भयणीकूय मारलें. कितें चल्लां काय म्हूण धाकली भयण 14 वर्साची थरथरपाली म्हणपाक आपणाक खबर ना, भैयान म्हाका हांगा हाडलां. आनी मागीर खंय ताणें घरा कडेन वचून बोवाड केली. आतां कितले फाटी खंय तेणे आवयक सांगू, घरा सांगू, ती आवय आनी घरांतली म्हणटा खंय ना ना तो एकलो जोडटा, आमी 8 जाणां आसा, आमचे 7 जाणांचे पोट तो भरता, हे बोवाड करप ना, हे कोणाक सांगप ना, हे सोसून घ्या. आतां ह्या चलयेक सोंसपाचें म्हणल्यार कितें जालें म्हणल्यार गेले त्या खंय 2 म्हयने पयले खंय ते खंय ताजे बरोबर कुडे येना म्हणून खंय ताजेर पेट्रोल घातलें, केरोसीन घातलें खंय. आनी व्हडली भयण जी 21 वर्साची आसा तेणे खंय वचून तें स्टॉप केलें आनी तेणे ताका भायर व्हरून सांबाळलें. तेच न्ही खंय अनेक दीस अशेंच खंय मारत खंय रानात व्हेलें, बायकार बसयतालो, खंय ब्लॅकमेल करतालो. सुण्या भाशेन कोण जनावरां मारपाना तशें ताका व्हरतालो खंय आनी थंय खंय ताजेर रेप करपा लागलो. ते आयकना जालें म्हणून खंय ते रानात धांवपा लागले, सोंसपा जायना जालें ताका. सो ताका खंय म्हणपालो चुंदरी घेवन, तुजी चुंदरी घेवन हांगाच गडफास हे तुका लायतलो आनी लोकांक सांगतलो की तूं जीव दिलो म्हणून. दॅट नायट इट सिम्स द गर्ल एस्केप्ड. दीस गर्ल, हे गांवकार घरांतली चली आमचे केपें कॉन्स्टिट्युएन्सीचे, ते धांवले आनी रानात खंय 2:30 देखून राती ते रानात आशिल्ले. मागीर ताज्यान जायना म्हणून ते खंय तरी आतां कोण तरी एक बायल बरी ना नेसाय म्हणून तिजे कडेन रावपाक म्हणून खंय कोणे तरी एक कावन्सिलर आसा, आग्नेल म्हणटा तो केपेचो आग्नेल कावन्सिलरान खंय ताका थंय व्हरून दवरलो, कित्याक एका घरा कडेन हॅरेसमेंट जाता म्हणून. थंय गेल्यार खंय आतां पळय रक्षाबंधन दिसा खंय ताणें खंय त्या फॅमिली फ्रेंडाक गणेशाक सांगलें खंय गणेश मातशे भयणीक घेवन यो रक्षाबंधन मेरेन राखी बांदपा जाय म्हणून. इन गूड फेथ खंय कितेंय जावं ताका मनीसपण ना, पूण भयणीन म्हणलें खंय राखी कापयला, 3 भाव आसा न्ही घरा कडेन, तिका राखी बांदून मॅडम आपूण येता म्हणून गेलें. आयले खंय सांजचे 7 पावल्यार खंय ताका खंय हॅरेस करपालो. हेणे ताका विचारलें काय पळय तुका बॅड हॅबीट आसा, तूं तांकां मागीर बलात्कार करता, तांकां यूज करता. ताका उतर दिलें की आपूण अशें करपाना गणेश, तूं घेवन यो रक्षाबंधन करून ताका सकाळीं धाडटा. घरा कडेन आयल्यार खंय सांजचे खंय परतून खंय ताका म्हणपा लागलो कुडेन तो म्हाका न्हिदपाक जाय. कसलें बुरसो आनी ते चलेन ना म्हणलें खंय ना, तुवें कितें सांगिल्लें आतां, हांव कित्याक लागून आयला राखी बांदपा, राखी बांद ती काय मॅडम सांगपालो खंय, तिगाय भयण्या कडल्यान राखी बांदून घेवपा ना पालो खंय. आनी खंय तरी गेलो आनी पिवन आयलो आनी रातचे 9:30 खंय लाकूड घेतलें, ते आयकना म्हणून, आनी लाकूड घेतलें खंय आनी ताका मारलो इतलो मारलो की ताजे दोनी पांयाचे पॅक्टाच्यो कात्यो गेल्ल्यो आसा, ताजे पर्सनल पार्ट्स आर डॅमेज. शी कुड नॉट वॉक. वेन शी केम टू माय हाऊस शी वॉज लडकोळत आयला, ते ताका घेवन आयला गणेश. नेक्स्ट मॉर्निंग गणेश कॉल मी एंड सेड मॅडम प्लीज ही मातशें मॅटर घे. पयलें आयकून म्हाका वीट आयली, दुसरें म्हणटा म्हाका चुरचुरे दिसले आनी तिसरें म्हणल्यार गोवा खंय हेड करता. आतां हांव घेवन आयला ताका, आमी लेडी पुलीस ऑफिसरा कडेन आसा. आतां अवदा बाय जी आसा NGO शी वील बी कमींग, रिकॉर्ड जातले स्टेटमेंट. तशेंच सर्च करपाक पुलीस जीप ऑलरेडी पावतली आतां, ताका सोदपाक गेल्ले आसा, तो खंय चिरे काडटा थंय आनी ही वील बी अरेस्टेड. हांव मागतां की केपें पुलीस स्टेशना कडेन हांव मागतां, मेल्सन कुलासो जो PI आसा ताजे कडेन हांव मागतां, बाब दामोदर जो आसा PSI ताजे कडेन हांव मागतां बोंद्रे कडेन की हे हाका म्हणटा ते पॉक्सो एक्ट लागता, कित्याक ती मायनर आसा. दुसरें म्हणटा ते चिल्ड्रन्स एक्ट लागता आनी सगळे सेक्शन लावपा जाय. सेक्शुअली एक्सप्लॉयट केला म्हणून, फिजिकली एब्यूज, सेक्शुअली एब्यूज, मॉलेस्टेशन, रेप, थ्रेट टू लायफ,
टॉर्चर, मेंटल टॉर्चर सगळे ऍक्ट लागपा जाय, चिल्ड्रन्स ऍक्ट आनी तुजो पॉक्सो ऍक्ट. लास्ट सांगपा सोदता इतलेंच न्ही, हाजेरूच करूं ना, ते धाकले भयणीचे दिवंक केलां. सो पुलिसान म्हाका सांगलां, PIन बायन म्हाका सांगलां की हाजी पयलीं आमी कंप्लेन घेतली आनी मागीर इन्व्हेस्टिगेशन जातलें. तशेंच ते 14 वर्साची ताजी धाकली भयण आसा ताजे स्टेटमेंट रिकॉर्ड जातले, व्हडले भयणीचे देखून रेकॉर्ड जातले सगळे स्टेटमेंट आनी विथ एविडन्स ऑडियो देखून ह्या भुरग्या कडेन आसा. आनी ताजे आवय देखून स्वता आयज सकाळीं हाजे कडेन उलयला, ते रिकॉर्डिंग आसा. आवय म्हणटा, ओय रे बाबा शाण्या, कितें करुया, तो एकलो आमकां रांदून घालता न्ही, तोच जोडून हाडटा न्ही. कुकू म्हणटा ते धाकले चलयेक कुकू पॅट नेम म्हणटात, ते देखून म्हणटा तेका देखून केला मरे तेणे, आतां आमी कितें करपाचें. सो हांव मागता CMा कडेन, CM पळय रक्षाबंधन जालें, तुवें हांगा साकून हांगा राखी घातिल्ल्यो, धाकले भुरगे तितली जाणटे बायलांनी तुका राखी घातल्या. आनी रक्षाबंधन म्हळ्यार कितें, रक्षा प्रोटेक्शन दिवप. आनी तूं कोण जावन आसा, रक्षा मंत्री. तूं रक्षा मंत्री जावन आसा प्रमोद सावंत. तुवें त्या दीस खूब राखी घातल्या, तुवें दाखयला आपूण आदर करता, सन्मान करता. बट द ट्रू मिनींग ऑफ रक्षाबंधन इज राखी म्हणल्यार रक्षा करप भयणीची. आतां हांव म्हणटा ह्यो 3 जाण भयण्यो केपें कॉन्स्टिट्युएन्सींत रडपा लागल्यात. आय एम शुअर that this case will not go loose. I don't want any political interference. म्हाका जाय तांकां न्याय मेळिल्लो, तांकां जस्टीस मेळिल्ले, because truth should prevail and justice should be given to them. आनी लास्ट सर BJPचो नाराज आसा कितें, अच्छे दिन आएंगे, अच्छे दिन आएंगे. हे अच्छे दिन आयज भयण्यांचेर येवपाल्या, आमचे गोंयच्या चलयांचेर येवपाल्या. विकसीत भारत म्हळ्यार डेव्हलप नेशन. हें विकसीत भारत, बेटी पढाओ बेटी बचाओ, हें बेटींचेर रेप जाता, बलात्कार जाता, तांचे टॉर्चर जाता. प्लीज हांव मागतां की जी केस हांव घेवन आयिल्ली आसा आनी आतां ताजेर कंप्लेन रेजिस्टर करपा लागल्यात, FIR जातली, ताका सर्च करून हाडटलें. दीस हॅज टू डेल्ट विथ सिरियसनेस अँड जस्टीस हॅज टू गिवन. तूं उलयतलो न्ही गणेश, नांव काड नाका. हांव गणेश. म्हाका ह्या चेडवान सांगलें की आपल्या वांगडा अशें जाता म्हणून, आपूण कितें करूं म्हणून. तो म्हाका बी फोन करून सांगी. हांवें ताका भरपूर समजलें त्या चेड्याक की तशें करनाका रे, तुगे रक्ता भयणी मरे, तुवें ताका धाकले आसतना खेळयलो आसता मरे, कशें बरें दिसलें रे तुका अशें करतना. तूं कोण काय म्हणपा लागलो, तूं कोण काय म्हणपा लागलो आपल्या सांगपी. आपूण जाय तें करता म्हणपा, कितले फाटी करता म्हणपी, आपूण जोडून हाडटा. हय, आपूण पळयता म्हणपा लागलो तांकां. आपूण पळयता, आपूण जेवण हाडटा ती जेवता, तशें म्हणपा लागलो. म्हाका जाय सोंसपा जावना, म्हाका सोंसपा जावना. हे मागीर परत ताका हाडपा गेलो हांव थिंग चांदर, ते कामां आशिल्लें थिंगा. ताका हाडलो, घरा कडेन पावयलो आनी हांव तेंगे आई बी मेळोन जाप करून गेलो घरा. मागीर राती येणेन म्हाका फोन केलो दिसता, अशें जालें म्हणून. म्हाका कसो फोन केलो काय म्हणून ताका बरो पडयलो. ते म्हाका सांगपा लागून फोन करी की आपल्या असो म्हणटा म्हणून हो परत. आनी ताका ते रानां बी व्हरप, तेणी 9 बी व्हरप आनी राती 2-3 बी हाडप घरा कडेन, बरो मारप. ते म्हाका रड सांगता, हांव आयकता तेगेलें. मागीर हांव मॅडमीक म्हाका पात्रांवान नंबर दिलो कोण मॅडमीलो. मागीर हेजे कडेन वच, ही हेल्प करता म्हणून मॅडम. बेस्ट मॅडम, बरे टायमार पावली. तेकाय म्हाका बी म्हाका बरें दिसूना तेंगेलें. कोण कोणा सपोर्ट करना, फॅमिली मेंबर खुद आवय सपोर्ट करना, कितें सांगपाचें. व्हडलो भाव जावन व्हडलो बेकार पडोन आसता, सगळे पिताय, सगळे बेबते, कोण घरा करना. तेंगे थिंगचे लोकूच 3 घरां आहाय, ती सगळीं फालतूरीच जाले, सामकी फालतूर जाले. So there is no safety for these minor girls, especially these 2 minor girls. Elder one is started working, she is 21 years old. ते असले सेक्शुअल एक्सप्लॉयटेशन जाता म्हणजे घर सोडून आपण खंय तरी कामाक आसा, ते थंयच रावता आनी काम करता. सिन्स दे आर मायनर, they have to go home and this is repeatedly happening. So now only one thing is that बस म्हणटात ताणें हें देखून स्टेटमेंट केल्लें आसा, हें देखून स्टेटमेंट केल्लें फाल्यां तुमी खंय लग्न जा, तुमी कोणा कडेन लग्न जा, संबंध आपणा कडेन दवरपाचे आनी भुरगीं म्हजी जातली म्हणून. सो आय थिंक ह्या चल्याक कितें तरी मेंटल डिसऑर्डर आसा, हो मेंटली सीक आसा. पयलीं म्हणटा तें ताका हारून बरो खावपा जाय. हांव पुलिसाक आतांच सांगतालें PIक, तुमचे कडेन जायना न्ही, म्हजे कडेन दियात. इनोसंट लोकांचेर तुमी केस घालता, इनोसंट लोकांच्या फाटल्यान लागता. आनी हे जे आमी हाडून दाखयतात, पॉक्सो केस हेंचेर लागपा जाय. पॉक्सो केस म्हजेर घातिल्लो आसा. हांव जेन्ना एकले मायनराक सेव करपाक गेल्ले तेन्ना हेच BJP सरकारान म्हजेर पॉक्सो केस घातले आनी 8 वर्सां हांव झगडटां. म्हजे पयशे घालून कोर्टांत एडवोकेटाक घेवन म्हाका नाचपा पडटा. पूण हे जे तुमचे कडेन एविडन्स घेवन आमी दितात तेंचे तुमी मागीर कोण गॉडफादर येता आनी तांकां सोडटा. हांव म्हणटा हांगा इंटरफियरन्स जावपाची पडना. हे जे रिपिटेडली रेप करपाक लावप भयण्यांचेर आनी चड करून आपल्या स्वता रक्ताच्या धाकल्या भयण्यांचेर, असले म्हणटा त्या असले मेर्दाक
असले मेर्दाक म्हणटा ते जायना जाल्यार आमचे कडेन हाडून दिया. हांव सांगता, हांव कायदो जाय जाल्यार हाती तिकूय येवपा रेडी आसा, कित्याक म्हाका वीट आयल्या. म्हाका इतली वीट आयिल्ली आसा की रक्ताचो भाव कसो करपाक शकता काय म्हण हे आपलेच ओन भयणीचो बलात्कार एव्हरी विकार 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 तांचेच नागडे फोटो काडून ताका दाखोवप आनी सांगप हांव व्हायरल करतलो. तांकांच कुडेन घेवन वचपाचें, रानांत व्हरपाचें, नुवाक व्हरतालो, दोनाक हाडटालो, म्हणल्यार कितले रिपिटेडली सेक्शुअली एक्सप्लॉयट केला तांकां. ते म्हणटा जायना वीक अशें जाल्ले आसा त्यो भयण्यो. त्या भयण्या पळोवपाक आसतात ना. बिकॉज दे आर मायनर्स आय कॅनॉट रिवील देअर नेम्स. बिकॉज दे आर मायनर आय कॅनॉट शो देम. शी इज क्रायींग देअर इनसाइड. शी वॉज क्रायींग व्हेरी बॅडली. शी इज गिवींग अ स्टेटमेंट नाव. सीएम तुजे कानार हे पडटलें, तूं होम मिनिस्टर आसा. हे सगळ्या भुरग्यांक अरेस्ट करून बूक करनात. हाजेर एफआयआर आतां जातली. बूक करना आनी एका अरेस्ट करना आनी एका पॉक्सो अंडर आनी चिल्ड्रन्स एक्ट लायना एका भितर घालना जाल्यार I will really tell you, I will see that I come and sit. I will get these people. I'll get these minor two daughters and keep at your house. If you can't protect your own daughters and sisters of your state, then you will be a failure. So तू हाजेर कितें ते हें घे. तू रक्षा मंत्री, तू होम तुझे होम खाते तुझे सकल येता. तू होम मिनिस्टर आसा, तुझे अंडर आसा, तू सीएम आसा. ह्या चल्यांक न्याय मेळपाकूच जाय म्हणून मागता. देव बरें करूं.